Allegations of prostitutes operating within Mapsa city has sparked serious concern. What's more alarming is that the reported location lies just minutes from the local police station, raising questions about enforcement and oversight. The issue has now drawn strong reactions from local authorities, including the area's MLA, opposition leaders and social activists. Here's what they had to say. It is a very shameful incident आणि खरं म्हटल्यार बरें जालें तें लायमलायटीन आयलें म्हणून. Immediately discussion with police inspector and DYSP took place. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की it was not directly prostitution, it was some sort of soliciting that was taking place. So I have directly instructed them, both DGP, DYSP as well as PI, and DGP has assured full support to eliminate this entire menace that is taking place across the entire state of Goa. Ashat na ki it is happening in Mapsa. Polisan म्हाका सांगलें की none of those people who are Mapsa residents, they are from the neighboring villages around Mapsa that are coming to Mapsa for activities. थोडी जाणां गोंयची सुद्दां, none of them basically are from Goa. All of them are outsiders, primarily outsiders. So somewhere म्हाकाय खंय तरी लज दिसता की हें म्हाज्या शहरान जाता आनी खंय तरी बंद जावचें म्हणून we have been requesting this for a long time. अशें ना की जायते फावटी बाजाराच्या लोकांनी आमकां सांगलेलें आसा, बस स्टँडाच्या वयल्यान लोकांनी सांगलेलें आसा, and we are immediately intervening in this matter. But खंय ना खंय तेंचे इन्फॉर्मंट्स आसता काय कितें तरी नेक्सस आसा तेंचे, they are able to get away. खातीर एक आमी ऑलरेडी एक हें केल्लें आसा, एक म्हणजे एक ग्रूप केल्लो आसा, तितून आमचे PI आसा प्लस आमचे जे वुमन एंड चायल्ड आसा तितून ते आमी कशी कितें म्हणजे केन्ना खंयच्या टायमार वचून तांकां एक ड्रायव्ह घेवपाचो तो एक आमी फुडलो आमचो इम्प्लिमेंटेशन आसा करपाचें की अचानकूच ड्रायव्ह कित्याक एकदां मेसेज पावली की ते मागीर सायलेंटली जावपाक जाय आसता असलो इश्यू आसा ते कितें सॉल्व जावपाक जाय हेजे कडेन आमी PI कडेन उलोवन मागीर परत आनी हेजेर हे करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. एकदम दुर्दैवी गजाल की म्हापश्या हे घडटा असले आनी म्हणजे मेन रोडांचेर ते स्टेट बँकेकडे अशें हाज्या भायर हे प्रॉस्टिट्यूशन घडटा ही सामकी म्हणजे दुर्दैवी गजाल आसा आनी पुलिसांचे हांगा लक्ष ना ही अजाप दिसता म्हाका कित्याक पुलिसांच्या म्हायती शिवाय हे जाता अशें म्हाका दिसना. म्हजो आरोप आसा पुलिसांचेर की अशें जे चलता खुले आम म्हणटा तशें ते तुमकां खबर ना म्हणजे तुमी खंय न्हिल्ले आनी इतले लागीं हांगा कितें पुलीस स्टेशन खूब पयस ना म्हापश्या म्हणल्यार म्हापश्या हांगच्यान एक किलोमिटर सुद्दां ना दिसता 500 मिटराचेर पुलीस स्टेशन आसा आनी अशें आसतना कोणाक डेरिंग जाता असलें करपाचें आनी हांवें सुद्दां तो व्हिडिओ पळयला की ती बिंदास थंय उबी रावता थंय स्कुटराले सुशेगाद येता आनी तांकां विचारता अरे हो असो प्रकार म्हणटा तो मुंबय सुद्दां अशें म्हणजे मुंबय सुद्दां आमी पळयत की हे फक्त पिक्चरांनीच आमी पळयला पूण हांगा पळयत जाल्यार हांव आश्चर्य दिसलें म्हाका म्हापश्याचे सगळ्या हेवटेन अशें सध्या कितें म्हणटा ते निसंतान चालू आहा. म्हापश्या एरियेन जी बँक खंयची तरी बँक आहा थंयसर प्रॉस्टिट्यूशनाचें काम चल्लेलें तें आमी पळयलेलें आसा आनी म्हापश्या एरियेन प्रॉस्टिट्यूशन हें खूब वाडलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी आमी बोडगिनी पळयली एक रूम कसो केल्लो आनी तितून कितें तरी एक कितें तरी हे बुरशी हे चल्लेले नाटकां चल्लेली आसली आनी आतां म्हापश्याचें नांव इतकें पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा की बाबा आमचे जे भायले फ्रेंड येतात आनी कोण कोण येतात ते विचारतात अरे बाबा तुमचं सगळें सुदरलें तुमच्या म्हापश्या कित्याक लागून सुदरना रे काय म्हणटात कित्याक लागून तुमच्या म्हापश्यान म्हणटा क्रायम वाडल्या प्रॉस्टिट्यूशन वाडल्या सगळें पळय ते म्हणटा तुमच्या म्हापश्यान सगळें वाडलेलें आहा आनी प्रॉस्टिट्यूशन एकाच जाग्यार न्हू बाजारान आनी खंय पंचगंगा हॉटेल थंय परत्या बँकी कडेन आनी खंय गार्डनान फाल्यां सकाळ आमची बी आई भयणी अश्योच वयतल्यो तेन्ना लोक न्हू भायले जे पर्यटक येता पळय हे वायट नजरेन अशेंच पळयतले. नितीक्षा गांवकर, सुभाषिश गोवेकर and Omkar Deshprabhu for Goa 365.